मोगाड गोंय भाव भयणांदो, तेंकी वारी मातशें तुमकां सगळ्यां काळजांतल्यान देव बरें करूं। आनी थोडे सजमतात मिनीन हारलो मिनीन हें जालो म्हणून, ना हांव हारलो म्हणटच हांवें लाक मोडूंक नात। हांव एक गोंयकारांक सपोर्ट करूंक आयिल्लो आनी गोंयकारांचे पासत वावुरतालो, गोंयकारांचे पासत वावुरतालो। आनी आमी हारले म्हणटच आमी भिकेक पडूंक ना म्हूण पातिशेर जावंक ना। आमचे लागीं कामां बामां सगळीं आसात, आमी फकत हांगासरूच न्हू, आमी आख्खे संवसाराक भोंवपाचे मनीस। एक तुमकां चान्स आसलो आमकां निवळायन हाडूंक, पूण म्हाका खबर ना तुमी रेबडांत लळटेली म्हणून। तुमी तुमी रेबडांत लळटेली म्हणून म्हाका खबर ना। तुमी सदांच मंत्र्यांक जावं कोणूच जावं CM जावं पंचायतांत बसतात तांकां गाळयो मारतात पोजडे उतरांनी, तांचे फामिलीक तांच्या भुरग्यांक गाळयो मारतात। पूण तुमी चिंतिना जे तुमकां सुण्या भाशेन पोसतात, तुमी दुडू घेवन तांकां वोट कोत्तात। जेन्ना ते दुडू दितात ते खंयचे रिकवर जातले? तुमची कामां कोत्ता तेन्ना तुमी पेपराची घालतात, प्रोटेस्ट मारतात, हें तें उलयतात, तांकां बुरश्यो गाळयो मारतात। हें काम सांगचें म्हणल्यार तुमकां कोणाकूच अधिकार ना। मंत्र्यांक गाळयो मारपाक तुमकां अधिकार ना म्हूण CM-ांक गाळयो मारपाक अधिकार ना। कसलेच कामां तुमकां गोंयकारांक रायट ना, कित्याक रायट कोणाक आसा? जे कोण इलेक्ट जातात ते कुमिदाद्यो इकूं ना, जमीनो हावूं ना, कितेंच करूं। तुमकां गोंयकारांक एकल्याक बुसांक रायट ना कितेंच उलोवपाक, कित्याक तुमी आपलो जो पळो रायट आसा न्ही तो तुमी काडून उडयतात, दुडू घेवन तुमी वोट कोत्तात। आयज तुमचेर म्हाका उलोवंक पडलें, आनी त्या दिसा फ्रँकीचेर बसून म्हाका विडियो करपाक पडलो। जे मनीस इलेक्शनाक फ्रँकीचे ऑपोजीट बसलेले, आनी हांव चांदोर चाव पिवपाक म्हणून बसलेलो, आनी चायेक गेलो तेन्ना फ्रँकी मशीन घाता म्हणून म्हाका घेवन गेले, आनी तो त्या मनशांनी आडोवंक लायले। आनी त्या टायमार हांवें आमकांय लागता इलेक्शनाक कोड लागलेलो आसा, हें करूंक जायना म्हणून हांवें तो लायव केलो, आनी तेवूय आसलेले, तेवूय ताजे एगेन्स्ट आसलेले। इलेक्शन कावंटींग जाले उपरांत हे दुस्मान आसलेले मनीस फोटू काडटात हांदार हात घालून फ्रँकीच्या सांगाताक, आनी म्हाकाय आपयलोलो। हांव वसोंक ना, म्हाका कित्याक तो जाप करतालो, पूण हांव फोटू काडूंक वसोंक। जे दुस्मान ताजे आसलेले ताजेर विडियो करून म्हणटाले, ताजें तें मशीन घातलेलें तें हाडायताले, तेच मनीस हँग मारून विश कोत्तात जाल्यार कोण पिसो आनी कोण लोलो तो? हांव ह्या कुत्राचो मनीस। एक पाट हांवें तुकलो म्हणटच हांव परत घेयना, पूण हेजेर गमोन येयलें तुमी धोडदिरे मनीस म्हणून। तुमी दुसऱ्याक उजार कोत्तात आनी म्हाकाय उजार केलो, पूण हांवें फोटू काडूंक ना आनी हांव भियोंकूय ना म्हूण हांवें कोणाचोच एक रुपय खावूंक ना म्हूण कोणाकूय एक रुपयूय दिल्लो ना। कापोस्तां दाखयली हांवें कुईट शारांत, हांव बसोन दाखयतलो म्हळ्यार बसोन दाखयलां। तुमचे भाशेन म्हज्यानूय जायते भुरगे हाडूंक जाताले लोकांक दाखोवपाक म्हजो सपोर्ट आसा म्हणून, पूण हांवें तशें करूंक ना। दुसऱ्यांक हाडून आपल्याक सपोर्टा असो न्ही। ते राती दुसऱ्या दिसा इलेक्शन आसा त्या दिसा एक वोटाक 3-3 हजार वांटले, आनी ह्या पयशान विकते घेवन फ्रँकी रॉड्रिगीस जिखला। फ्रँकी रॉड्रिगीस बेश्टो जिकोंक ना, पूण कॉंग्रेच्युलेशन काळजांतल्यान तुका कॉंग्रेच्युलेशन। आनी आतां तुवें कितें कुमदा दिवं, कितें विकूं, वो रस्त्या जावं, कितें करूं, मुंग्या तुका सपोर्ट आसतलो। कोणूय तुजे एगेन्स उलय जाय तूं, कोणूय तुका गाळी मार जाय तूं, हांव तुका सपोर्ट करतलो। आनी हांव चांदोर गांवां आतां आसतना कोणाकूय कापोस्ता आनी म्हजे मुखार येवन उलयाय, कित्याक तुमकां गिड्डोलकारां तेगे व्हडा मोळ क्रिया कोणाकूय रायट ना। जे मनशान वोट पळय पयशान विकतो मारला न्ही त्या मनशाक रायट ना आतां विचारपाक। ज्या मनशान फुकट वोट टॅक केला त्या मनशाक रायट आहा, ज्या मनशान पयशे घेवन वोट केला
तेणी आतां आपले पयशे मोडून ताजे लागीं कामां करूंक जाय. कित्याक ताणें जाय तो दुडू मोडला. तो कसलो जावं कोणूच फ्रेंकीचेर ऑपोजीट एगेन्स उलयता जाल्यार तेका हांव सारको धुयतलो. आनी हांव चांदो रू हा आतां गिड्डली हा. कोणा कडेन जाता न्ही खुंयच्या टायमार म्हजे मुखार ये उलय फेस टू फेस. हालीं हांव भायर लंडन अमेरिका गेलो म्हणटकच हांव लंडन रावन अमेरिका रावन उलयता म्हणी नाका. गिड्डोले घारांत चांदो रस्तोणांत म्हज्या मुखार फेस टू फेस ये कोणाक कापोस्ता जाल्ल्या विचारपा. तुमी म्हणटाले फ्रँकीक एगेन्स, हांव फ्रँकीक एगेन्स ना. जें पळय फ्रँकी कितें कोत्ता तेका हांव सल्यूट मारतलो. फ्रँकी रॉड्रिगीजाक सल्यूट मारतलो. तुका जाय तें कर कुमदा दीक नाजाल्यार रॉस तिकून हा ना कितें आहा. कित्याक तें कोणा गेल्यार तूं भाटांत तूं खापाना. तें कुमदा जावं कितें जावं ती गोरमेंटाची. कोणा गेल्यार पेपर देखून आहा जायदू तेदो हाडाय. कोणागे पेपर न्हय जाल्यार कोण मुखार येयना काय. आनी हांवें सांगलां एकी पाट इलेक्शनाक बसता परत परत बसना. आनी मुगे आशा आतां गेल्या. कित्याक आमगे गोंयकारां फकत भीक मागपास वंय जालो आहा. मागोन खावपास वंय जालो. हारामा खावपास वंय जालो. कोश्ट कोण कोणूय खावपास सोदिना. एक नवो भुरगो उमेद घेवन तुमच्या मुखार आयल्लो त्या भुरग्याक तुमी सकल उडोवन हारामा खावपाक गेले. आनी वयल्यान तुमी मागीर पंचायत नागयता घर काडून दिनाय हें काडून दिनाय म्हणटाय. आतां हांव कोणाचेर ट्रस्ट करना. आनी म्हाका गरज ना तुमकां सपोर्ट करपाक. गरज ना म्हाका आतां तुमकां सपोर्ट करपाक. जो मनीस रस्त्यार पासून फडफडे रोडोन दुकान जोरी करून भीक मागो मिन्ना बोले लायवाची घाल रे आपणाक सपोर्ट करूं केन्ना करपा ना. केन्ना करपा ना. कित्याक तुमकां सदां सुंय जालो आहा हारामा खावपाची. तुमी एम एल ए देऊन गाळी मारताय. कोण चचिला गाळी मारताय. कोण रेजिनाला गाळी मारताय. कोण मायकल लोबो मारताय. कोण आमगे एक मारताय. कोण तो विजय सारके आसा. ते कोताय ते सारके. इतले लाख करोड तुमकां आरोयताय ते. ताजे कुस्तार तुमी मंत्र्यांचे कुस्तार घरां बांदतात बिजनसां घेतात. आनी वयल्यान तुमी तांकां गाळयो मारतात. जेन्ना दुडू घेता तेन्ना तुमकां कळना. दुडू घेता कोणूय एम एल एचे उलय वायट ना बीजेपीचे उलय ना काँग्रेसाचे उलय. बीजेपीन कितले गोंया इकून काबार पासून केल्या. बीजेपी हांव सपोर्ट करता. म्हाका कोणाची गरज ना कोणाची सपोर्टाची. आनी हांव फुडलें इलेक्शन आतां केन्ना बसतोय ना. त्या काबार गोंयाक काबार पासून केल्ले जाल्यार म्हगे फूल सपोर्ट. कोण म्हजी एगेन्स जाता तो जावं म्हाका प्रोब्लेम ना. म्हाका कोण पोसचो ना. म्हाका कोण पोसचो ना. म्हाका आतां सगळी जिवाची विटयल्या आनी तुमची विटयल्या. कित्याक तुमी शेणांतूच रावपाचे किडे. शेणांतल्या भायर सरोन वयर काडूंक सोदतालो तुमकां. पूण तुमी शेणांत रावपाचे किडे जावन आसा. इतलो म्हाका हट केलो तुमी. इतलो हेट आयज तुमकां सारको इतलो काळजांतल्या सारको इतलो हें कोता. तोंडार उलय ना फोनार उलय हांवें सारकें आख्खी रातभर चिंतून हो विडियो करता बरे भाशेन. तुमी मनशाक कितें टायट आहा न्ही कितें म्हणून ना ना म्हळ्यार ना. मी एक पाट हेट केलो त्या मनशाक हेटूय. कोणूय म्हाका हेट कर प्रोब्लेम ना. पूण ह्याच कामा लागून आमी गोंयकार फाटी रावतात. फाटी उरतात. गोंयाक केन्ना वय चडोंक पावना. गोंयाक केन्ना एक फूल फुलोंक पावना. आमचें गोंय जावन आसा एक शिमितेर मेलेली कुडीक आमी पावर ना हात पांय चलना तसली हें गोंय जावन आसा शिमितेर जाल्या. आनी जिवे मनीस पळय आसात तेवूय शिमितेरी जाले. देखून शिमितेरींत येयला हांव आसा. ही तुमी जे पळय गोंयांत गोंयकारां आसात ती जावना मेलेली मनशां आनी शिमितेरीन आसा ती जिवी मनशां म्हणून आयज हांवें शिमितेरीन मेल्ल्या मनशांक म्हजे फूल बॉडीचो पावर दिवंक आयला. आयज हांव जिवे मनशां सोडून मेल्ले मनशांक आयज हांव नमस्कार करूंक आयला. हांव डायरेक्ट येयला पळयात. कोणाक घेवन बाय येवंक ना. एकलो एक सोरो गाडी घेवन येयला. देखून आयच्या दिसा हांव हे शिमितेरेन मेल्ल्या मनशांक काळजांतल्यान मान बागयता. कित्याक तुमी संवसारांत जियेता ते मनीस फकत दुडवाचे आशेक जियेतात. फाल्यां हें जावन आसता आमचें. आयज म्हाका फाल्यां तुका हे शिमितेरीन एक सोरो आयल्लो आसा. तुमी म्हणटा कोण हो आहा तो आहा. पूण ह्याच गारां आमकां सासणाचे सासणाक आमकां रावचें पडटा. येयात म्हजी मोगाची सगळीं मेल्लीं गेल्लीं भाव भयणां. म्हाका तुमी तुमच्या घरांत भितर सरोंक वेलकम करात. आनी हांव तुमच्या घरांत भितर सोदतां. म्हज्यान तुमच्या घरांत भितर येवंक जाता. येस कम इनसायड. यू आर माय लवींग ब्रदर. थँक्यू काळजांतल्यान. तुमी सगळीं कशीं आसात म्हजी मोगाची भाव भयणां. सजमतां तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां एकदम बरी आसात म्हणून. ह्या संवसारांत आसो पर्यान आनी ह्या गोंय आसो पर्यान हांव तुमची सदांच खबर घेतलो. आनी कोणाकूच मनशांक
घेवन येवंक ना. फकत एकलो आयला कित्याक हें जावन आसा म्हजें सासणाचें घर जावन आसा. देवा लागीं जायते पावट मागता हांव म्हाका व्हर म्हणून, कित्याक ह्या संवसारांत रावून कसलोच फायदो ना. कित्याक ह्या संवसारांत जियेता ते मनीस फकत दुडवांचे आशेक जियेतात, पूण तुमी म्हजी मोगाची सगळीं भाव भयणां आमकां राखतात, आमच्या पासत मागतात. आमी परदेसान फामिली गोंयां दवरून एकसुरे काम करतात, आमचेर तुमी बेसांग घालतात, पूण आमी जायते पावट तुमकां नाका जाल्लीं उतरां उलयतात. देखून कोणूय तुमचेर वायट कितें उलयता जाल्यार ताका तुमी भोगसात. ह्या तुमच्या घरांत म्हाका भितर सरोंक तुमी येवकार केला, देखून तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी मोगाची भाव भयणां, हो जावन आसा आमचो आल्तार शिमेत्रींतलो. हीं सगळीं रातचीं आमची मेल्लीं गेल्लीं हांगासर बसोन देवाशी भोगसणें मागतात. ह्या संवसारांत आपली कसली चूक केली जाल्यार आपणा भोगोस सर्गींचें राज फावो कर म्हणून. ह्या संवसारांत जायते पाट त्रास कोत्ता दुसऱ्याक, कोणाचे बाटां हें तें नागोयन खातात, ताका सर्गींचें राज मेळना. पूण तीं देवा लागीं मागतात. देव एक एक मनशाक विचून काडून तांची चुकेक भोगसणें दिवन देव सर्गींचे राज्यांत तांकां घेवन वेता. कितले जाण मरोन गेल्ले आसा हांगासर पळयता. हांगासर कोण मेला दिसता म्हाका, फोंड उस्पितात. हे पळय फोंड उस्पितात, थंयसर आयलो हांव. एक फणस फोन दवरलो. पळयलां न्ही तुमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां, तुमी म्हणटात मिनीन शिमितेरींक येवंक भिता, तुमी म्हणटात मिनीन शिमितेरींक येवंक भिता, हिंगा भिता थिंगा भिता. ना मोय जसबाब फोन कोणाक रे, हांवच लायव्हाचेर आसा. आय एम व्हेरी सॉरी म्हण तुका काळजांतल्या. ताका बॅट करूंक हांव आयिल्लो आसा. काय बरें सबीत आनी कितलें बरें केल्लें आसा, बरी निवळ केल्ली आसा. त्या बाबडे थंयसर काम करतात. ह्या जिवे भोंवतात त्या मनशांक बॅट केल्ले सुवातेर हीं आमचीं मेल्लीं गेल्लीं आसात. ताका बॅट केल्ल्यार एकदम म्हाका बरें दिसता, एकदम खुशालकाय मेळटा. कितेंय प्रॉब्लेम आसल्यार तांकां सांगल्यार ती सजमतात आनी आमचें आयकतात आनी आमचे पासत मागतात. देखून म्हजी मोगाची भाव भयणां ह्या संवसारांत जियेता त्या मनशाचेर विस्वास दवरचे आदी ती आमची मेल्लीं गेल्लीं आसात तांचेर विस्वास दवरात. तांकां तुमचे प्रॉब्लेम सांगात. ती कित्याक जेजूशीं आसात, डायरेक्ट आमच्या सर्गींच्या राज्यांत आसात. ती तुमचो डायरेक्ट तुमची मॅसेज, तुमचें मागणें कितें प्रॉब्लेम आसा ती थंयसर घालतली देवाशी आनी तुमकां मागलेलें रोखडेंच मेवतलें. कितले सबीत कोण आसात पळयात, कितले सबीत दिसतात. बरें करून न्हेसयल्यात, जेजूक बा दवरलो आसा पळयात.
काय बरो फोण तांची घोची घोडी जे मेला त्या मनशाक बरी कोत्ताली आसतली आनी त्या मनशानूय तांकां संवसारांत आसतना बरें सूख दिलां घोडी आसतलें पळयत काय बरें फोण तें काय बरें न्हेसयात म्हजे मोगाचे भाव भयणांदो आमी एका दिसा हांगासर येतली आमकांय तुमी बरें जिवितान आमकां कसली चूक जाल्या जाल्यार आमकां सुर्गीच्या राज्यांत येवपाक तुमी आदींच फुडें आमकां देवाशी आमची मिनीन फिलीप कॉस्ताची बादशाची मॅसेज पावयात ह्या संवसारांत हांवें कसलीच चूक केल्या जाल्यार म्हाका बोगस म्हणून तुमी सांगात कित्याक हो संवसार जावन आसा 4 दिसांचो फाल्यां आमकां सगळ्यांक हांगासर येवचें पडटलें ह्या संवसारांत आमी जमिनी जावं कोणाची प्रॉपर्टी जावं दोंगर हें तें खातात पूण ते जमिनी घेतात बिल्डिंगां बऱ्यो बऱ्यो गाडयो बऱ्यो बऱ्यो व्हंकलांक बरें बरें जाय तें घेतात बरें भांगार गाडयो घेतात तें आमी घेवन येवची ना आमी फकत 3 मेत्रांचो लुगार घेवन वेतले ह्या फोंडांत जायतो लोक मरोन गेल्लो आसा तो नवो फोंड पासून न्ही पूण हे फोंडांत मेल्ले गेल्ले आसात थंयसरूच आमी येतले हे संवसारांत आसतना आमी जायत्या लोकांक पिडा पीड दितात पूण मत्तूच आमी फुलांनी फोंड भोत्तात काय बरो पळयात पूण संवसारांत आमी थोडे मनीस सारके तांकां जेवण खाण आमी दिनात हालेलुया जिजस प्रेज द लॉर्ड हांगासर हांव कसली चूक कोत्ता गाय म्हजें कसली चूक जाता जाल्यार तुमी सगळीं म्हजी मोगाची भाव भयणां म्हाका भोगसात आनी आयज रात्यांत म्हाका लागपोती करात आयज जावन आसा शेनवार सोमारा दिसाक फाल्यां राती आयताराक तुमी म्हाका एक बरोसो नंबर दियात मडक्याचो नंबर दियात हो पळय हो जावन आसा फोंड आनी हे पळय मनशाचे तकले जावन आसा पळयात हे जावन आसा मनशाचे तकले पळयात फाल्यां असोच हाल आमचोय जातलो आमकांय अशेंच घडटलें फाल्यां आमचोय हेच परी हाल जातले हे संवसारांत आमी फकत गिरेस्तकाय म्हणटा आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दोनिया आर्गां तुका यार्गां तुका आनी तुज्या सासना तुवें म्हाका पोसलोय तुजो मुकुच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी कुच्या तुवें म्हाका आय लव यू एकदम हुशारला तें शिमितेरी हे मुगे मोगा भाव भयणां बी उलोवपाक पळयात इतले राती कडे कोण येतलो पूण हांव भियोना कित्याक ही जावन आसता म्हजी मोगाची भाव भयणां म्हाका सपोर्ट करतात काळजांतल्यान सगळीं म्हजी बेसांग घालतात देखून तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां भियो नाका तुमी परदेसान आसात खंयसरूच आसात हांव तुमच्या पासत मागतां आमी हे मनशांचो आमची मोगाची भाव भयणां कोण ल्हान भुरगीं व्हडलीं मरोन गेल्लीं आसा तांचो उगडास करिनात भियेतात भुतां येतलीं हें येतलीं हांव पळय शिमितेरी नासा कोण आसा ना आमचें मन तें आमी चिंततात तशीं म्हूण तशें चिंती नाकात कोणूय जीव आपलो दिनाकात ह्या संवसारांत जायते जिवीत तुज्यान फुलांनी भरूंक जाता दुसऱ्याक बरें करून कोण मेल्लो आसा दिसता म्हाका मीस बा आसतले मरणाचे मीस बा हांगा दिसता म्हाका गाडी काढूंक पडटा दिसता म्हाका पळयता
गांठो जातात। उगडास येता तुझो म्हाका दीस आनी आंबोरी जाल्या कोण मेला खबर ना म्हाका मोगा बाब भयणान देव सिमेनाचो इश्टेज बांदताय सिमेन एज इश्टेज गायल्या 15 तारखेर इश्टाड न्ही आयज 13 14 हाल हाल सांज स्टार्ट जात म्हाका हाली हांव परां 15 तारखेर जाताले म्हळ्यार सारकें खबर ना ह्या ग्रावंडार सिमेन चांदोर ग्रावंड सिमेन स्टार्ट जावपा हाली हांव उपर जाल्यार खबर ना 15 तारखेर आसात म्हाका तारा तारा राम तारा राम तारा राम तारा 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 रा बारीक चिंती तर तुमी तारा रा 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 हे फोटोग्राफर आसलोलो तारा रा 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 बेस्ट ऑफ द फोटोग्राफर आरे गोल पोस्ट आ हिंग सायडीन मस्त हे ग्रावंडार भुरगीं खेळां दिना दिसत म्हाका हिंग आनी सायडीन गोल पोस्टर केले हिंग सिमेन जाता केदो ग्रावंड तसे इश्टेज बी रेडी कोता एज तुमक सगल्या मुगे मोगा भाव भयणा काळज आसान देव बरें करूं म्हणटा जितली कोण ह्या लायव्ह व्हिडियोचे हाय तेका पारा पापा बादशा नॉट नॉट टेन बरं मरे निघालो टिशनाक घाण जाताले कोण मेला हो आंबर रे पोर्तुगाल आसा सायबी हाडली हांवें गाडी भितर फिक्स केल्या आतां पयर बॅगां ती मगे निकळवलोली तेय तें करता जाणा पण आतां ती हें केलें फिक्स केल्या पायचे पोर्तुगाल आसा हाडची सायबीन मिनीन फिलीप कोस्ता मुडल्यानी आख्खो संवसार लोकच वळखता कोयट आपले काम ते सोडून गोंयकारांक सांबाळपाक जाय म्हूण गोंया आयलोलो पूण गोंयकारान घात माता केलो दुडू घेवन बोट पय गेले
चोरांक परत निवळायन हाडून काळीज म्हजे तुमी कित्याक तें दुखयलें तुमकां लागोन गोंया सोडून हांव येता ते म्हयन्याक पळयता परत गोंया पांयो केन्ना दवचो ना वीट आयल्या म्हाका गोंयकाराची जायतो लोक गोंया सोडून गेला गोंयकारा गोंयकारूच पळय ओळखना कित्याक अशें कोत्तात गांठ्यांक तुमी पळयात आनी तांचे लागीं देख तिगेया गोंयकार त्रासान पडत तर जाल्यार गोंयकार केन्नाच ताका दिना काळीज म्हजे रडटा ताकाच लागून गोंया सोडून हांव आतां रे वयता गियरां बासून ती पडोनाय एका तीन गाडी चलोवपाक ती पडटाय गोंयकाराचेर विस्वास तो दवरून म्हजो सुसेग पिडार हो जाला तकली बेजार करिनाकात म्हणान म्हजी मोगाची भयण म्हाका सजमायता ताजे नांव तुमी सोगोटी जाणा ताजे नांव विल्मान रेन ताणे म्हाका जायतो चो सापड केला तुमी कित्याक ताजो कुश्टांचो पळो कित्याक तो दिवंक ना ताकाच लागोन फुगार जावून हांव रडटा पावस येता बेगीन सायबाय भिजना काय सांगता तुमकां सत इगोजेचे फेस्ता सत सांगता तुमकां सत इगोजेचे फेस्ता सत इश्टा सोयऱ्याक आपयताय मुनीस मजबूत बरो गोटा संसाड मुनीस गोट नासल्यार एक फूल त्या कोळ्या परी एक भुरगो वासलोलो बाबडो माय पांय मोरोन ताजो एक सुरो जालो मुग
ना दान दुख पोश करो आई लव यू थैंक यू वेरी मच मुझे मगा भाव भैया काल जासान आनी आता हा रस्त्याचेर हा गाडी चलयता हा थैंक यू वेरी मच वयता हांव मगा भाव भयण आयला बी तुमकां.